व्हडले आसतले न्ही आनी ह्या भितर आनी तीन खबर ना आमी सामने थोड़ा दे मेरे को फोटो बॉडी ना इथे ना पोंजन मातशी बॉडी लायन दुखल दुसरी आनी बॉडी ना रे पोंच्यानसून असो घालून वयर काढा दांत बदल हे जाय इंजर्ड अरे हो तो ये कपडो बसला रे का काढू नका मजा सोडतो ना रोग घाल या सोनी हात काढ आवड्या मागे ते फुटल्यान मशी आहे करूया म्हणजे क्राउड घेऊन राहिला आणि पोचरा आबू जाता तुम्ही घ्या आणना का दावा चल आणि बरं और देगा दिना सोडतो ना तो तरी घाल पहिली तोच घालतो बरे घालतो बरे हो घे तू पार्टी एक वाटी घेऊया बहुत पार्टी राव आणि चल पहिले ना तुम्ही होते पते दोरी पावली त्याच्या गोमटेक पावली ती ओके सो आता तुमचं नेक्स्ट मूव कितें आसा पांयां पोंदा कसूंक जाय तुमकां तें भितर मुझे भी ब्लॉक करे चल पोटा घाल ना पोटा कसून दे त्याच्या पोटा घेऊचा ना तो पाय येतो त्या कधी म्हणतो त्याला चोलो नाही म्हणून रे तो चलचो ना पुढे होते ना ते पुढे होते ना ठीक आहे सध्या तुम्ही सायडीन हें करता तेका हें घालता म्हणजे तेका दिश्टी पडना जावपाक पब्लीक दिश्टी पडना तेका न्हू मातशें सायडीक बाबू मातशें तुम्ही पयलें न्हू सगळे मातशें अरे एक फोटो मारले सगळे शेअर करून मेळटा रे बाबूश नाव तुझे एक फोटो मारलो की न्हू सगळे शेअर जाता आतां पावले हे ते तुमी आतां एकलो फोटो मारलो काय ना म्हणजे तेका रेस्क्यू करूंक दिया आमकां हें करप पडीसर कित्याक ऑफकोर्स तेजो कॉन्सन्ट्रेशन थिंगा आसा पूण आमकांय बी फ्रिडम दियात मातशें अच्छा दवरूंक हें कोत्ता कित्याक इट्स नॉट इजी टास्क ते तोंडांतले सोडचेच ना आतां कितें करतलो तूं तें सांग म्हाका ती दोरी तुम्ही मरे येते घातली आनी ते वयर काडले तेका कितें करता ते
ओके ओके तो टाइट टाइट कर आता तो तोंडाला बाहेर काढ तुझ्या तोंडात भितर गेलो हो तू तसे टाइट करून घालले अशी तोंड तरी टाकपाचं ते तोंड नव्हते तोंडा बाहेर सुटलं काढ सुटलो तो आता तोच किती तो पंचान घे तसंच दोन मला एकदा त्याचे तोंड बंद झालेले आहेत ना अरे फाटल्यान सांगाल मरे ते फाटल्यान सांगाल ते फाटल्यान घाललं बंद जाते मरे ते फाटल्यान सांग फुडल्यान घाल तुमच्याकडे कपडो तुकलेर घालपाक अरे होते फाटल्यान सांगाल आहे त्याच्या तोंडा तुकलेर घालपाक काय ना तुमच्याकडे फाटल्यान सांगाल आणि माय ओढ आता घाल कसली हे घातलं एक काम करूया आता स्नेअर घाला माहिती तुकले होतो हे ओपन कर सगळं केक करतात तू अरे त्यांना रेस्क्यू कर दोरी तोडून येते सगळं मूवी करता की रे फीचर करतो साईड सोडून सगळे हेजेर पळय इन गोवा प्रायम गोवा न्यूज हेराल्ड आणि एक दिता पोटाक घाली सो केज डिसमेंटल करूया आता तेका बांधल्यामुळेच एकदा बांधल्यामुळे जाले फ्री आता केज केल्या तेका ओडपाक जाता तुमकां न्हू येतले भायर ಎಲ್ಲಿ ಫೋಟೋ ಕಾಡ वाईट दिया सर Okay, sir. Good afternoon. Introduce yourself. I am John Fernandez, Range Force Officer. आमकां एक रेग्युलर कॉल आसले हिंगा येताले पब्लिकाक वयच्यान की हिंगा एक सांता क्रूज बी एक लेक आसा आनी थिंगा क्रोकोडायल्स रेग्युलरली क्रोकोडायल्स आसता आनी थिंगा पब्लिकाक सगळ्याक एक फियर जाले सो इवन आमकां आमचो सांता क्रूज फॅमिली तेणी बी आमचे कडेन अप्रोच केलो आनी आमी
त्यांनी एक प्रॉमिस केले की आम्ही एक अटेम्प्ट करता ट्राय करतले काय कॅप्चर करपाक टू रिलीज इट आनी आमी लास्ट 15 days वी अटेमिंग आमी ट्राय करताले सारके कंटिन्युअसली हें करपाक बट अटेम वॉज नॉट गेटिंग सक्सेसफूल yesterday we had put a live chicken and some waste of crocodile, due to which I think crocodile came inside in the cage. And of course I think there was a rain also, the water level also increased, and maybe this is the reason why how the crocodile entered the cage. Definitely we have captured it. We are going to release it to the habitat so that we can have it. लोक म्हणटाले हांगा दोन आसा ती तुमी धरतली. Of course, since we have captured one, we will try to attempt put the cage. I will continue cage over here, and we'll put some bait for the crocodile, and we'll see that the crocodile were captured and they are released to the safe habitat. Where it will be released? More or less, we were planning to release it in Dr. Salim Ali Bird Sanctuary. It's a protected area, and it can live a. It's a male or female? As of now, I cannot give the answer. Because I have not yet, and I am not the expert also of it. Because so far it is still in the cage. We have not in the conclusion whether it is male or female. How many days this trap For the last 15 days, almost 15. Of course, after 15 August, we have 17. I think yes, 17 we have put the trap over here, and it was here for the last 15. From 17 Almost onward, 1 month. almost 1 month, I can say. It was not trying to enter the cage, but luckily we got it yesterday. Thank you. Thank you.